बहुमंगळास्वर पदवीधरा देवा बापा आमच्या राया आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता कित्याक परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय आनी हो सगळो दीस तुका वळखल्या ह्या भुरग्यां सांगाता तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवं आनी तुजें उतर आयकून जिविताची वाट विंचून व्हडोवंक तुवें आमकां अवकाश दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता सकाळीं धांवन तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय वय आमी सलवल्ल्या ह्या सकला पडलेल्या देवा सवे नांव बगार जैत्यवंत घडयेन घडी आमकां जैत दितल्या देवा सवे आसा आनी आमकां तूं जैत दिवनूच आसाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता वय सुम्या तूं संवसारांत आसतना सक्कोड लोक तुका आयकूंक जीव सोडटलो कित्याक तुका आयकल्ल्यांची वाट समाधानाक आनी शांतीची वाट देवाच्या राजाची वाट उक्ती जातली तीच वाट आज तुवें आमकां उक्ती केलाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भाव भयणी भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरोवन ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी तितल्याच कलतेपणान तुवें आमकां दाखयल्ली ती समाधानाची वाट शांतीची वाट स्विकार करूंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 देवा बापाचो मोग जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट सोम्याचें उतार आयकून आनकी तो एकवट घट करूंक आयिल्ल्या मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कशीं आसात तुमी बरीं आसात गी सकाळीं ब्रदर विक्रमान सांगलें तुमची खंत दूख बेजाराय उसारूंक म्हणी अवकाश दिल्यार हांव तकली घेवन हांगाच पडोवंक आसा म्हणून आयकोना तुमी हां ब्रदरान अवकाश दिवना मोगाळ बाबा भयण्यानो पूण आमी संवसारांत आसतना मात्र तशीं पण सोम्याचें उतार आयकताना हें जिवीत जोडटाना आमी तशीं आसता गी बरीं आसा गी ना बरीं आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो ह्या एकवटांत आमी कितले आमी एकवटांत येता म्हळ्यार तितले आमी बरीं जाता गी जायना तितले आमी बरीं जाता उडोली आमी सकाळीं धांवन देवाचें उतर आमी आयकून आसा आमी सलवल्ल्या सकला पडलेल्या देवा सांगात आसा गी आमी कसल्या देवा सांगात आसा संवसाराचेरी जैत वेलां मरणाचेरी जैत वेलां तशें जाल्यार जैत्यवंत देवा सांगात आमी आसा वय मू देखून आमी सकला पडटलीं गी सलवल्लीं गी आमी एक दिसा जैत व्हरतल्या मोगाळ भावा भयण्यानो देखून ताचो एकवट आमी केदारी सोडचो आनी सांडचो न्हय एका सभेंत एक तरणाटो आसलो खंय एक तरणाटो आनी बारी उर्बेस्त केदारी साक्ष दिवंक नंबर 1 सभेचो पास्टर सांगता कोणी साक्ष दिवंक आसात गी म्हळ्यार पट्टा उबे रावलो ब्रदर हांव आसा म्हणून आनी हाजी साक्ष आयकून आयकून लोकांक खंटाळो येवन गेल्लो हर एक दिशी आसा हाजी साक्ष आतां न्ही गे आतां हर एक दीस म्हणटाना ओ तोस गेलो गी म्हणून आमच्या मतीन एक दीस कितें जालें तो लांकूड पडटाना ती कुराड लांकडाक चुकोवन ताज्या पांयांक आयली आनी ताजे मांडे बोट आसा पळय तें कितें जालें घट्ट जालें लोकांक इल्ली खुशी जाली आज बँडेज घालून आयला आज खंडीत पास्टरान साक्ष दी म्हणटाना वो साक्ष दिवंक वसना म्हणून लोकांनी चिंतून आसलें आनी हांगा त्या ब्रदरान सांगलें कोणाकी साक्ष दिवंक आसल्यार येया म्हणटना पट्टा उबे रावलो हांव आसा म्हणूं लागलो लोकांक आज्या परे मंडे बोट कातराला कुडके जाला जाल्यार हां बाबा ये म्हणलो आयलो उबे रावलो पयलें जेजूक अर्गां दिली होगळाप दिली आनी सांगलें पयलें उतार हांव गेलो त्या हप्त्यान हांगा रितीर जावन गेलो मागीर लांकूड पडूंक गेलो लांकूड पडटना कुराड चुकोवन पांयांक आयिल्ल्या लेकार म्हजो सगळो पांय कातराजे आसलो पूण पांय कांय जावना जेजून उरयलो खाली बोटाक एक ल्हानशी कोरस मारून कुराड गेली म्हणून देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत सूख आसूं दी दूख आसूं दी ताका साक्ष दिवंक पाटी सरोवंक नजो केदाळारी नजो त्या तरणाट्या बरी बोट आसूं दी बोट वचों दी आं कोण आसा सदांकाल आं जेजू आसा मोगाळ भावा भयण्यानो देखून आतां आमी आयकोवया ह्या संवसारांत आमी आसतना कोणाच्या एकवटांत आमी जिवंक जाय गी म्हणून कन्नडांत म्हणटात न्ही सहवासा ह्या संगती म्हणटात आतां थोड्यांचो एकवट आमी जोडूंक आसा आनी थोड्यांचो एकवट आमी मोडूंक आसा कोणाचो एकवट आमी जोडूंक आसा आनी कोणांतय आमी एकवट मोडूंक आसा ह्या विशयांत आमी आयकोवया पयलें आमचो एकवट कोणा सांगाता क्रिस्ता सांगाता एकवट पयलें त्या एकवटा विशयांत आयकोवया
मागीर कोणा सांगत आमचो एकवट क्रिस्त सोडणं कोणा सांगत आसूंक जाय गी म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात आमी ह्या संवसारांत आसा वय मू, आमी बुद्वंतकायेन जिये नाका. उट्राशी जियेल्यार जाता गी, कोणाय सांगात खंय सरी जियेल्यार जाता गी, जायना बुद्वंतकायेन. कित्याक म्हळ्यार हे दीस मोठवे आनी थोडो वेळ आसा म्हणटा आमकां, चड वेळ ना. पूण तुका आनी म्हाका आनीक दीस देवान अवकाश दिला बरें करूंक, बरी जिणेची तरबेती जोडूंक आनी उरलेली जिणी ही समाधानाची वाट विंचून काण ताका महिमा दिवंक. देखून ह्या संवसारांत जियेतना आमी कशें जियेले, बुद्वंतां बरें जियेची. एका गांवांत एक धनी आनी एक ड्रायव्हर, एक फुल्ल लोड तांदळाची गोणी सगळी लॉरी फुल्ल करून आनी एका गांवांक ती सेल करूंक गेली. धनी आसा आनी ड्रायव्हरय आसा. खंयच्या गांवांक ते लॉरी घेवन गेले पळया, थंय वचून ते रावले उपरांत तांकां खबर मेळ्ळी ह्या गांवचो लोक शीतच जेविना म्हणून. खाली चपाती आनी रागी रोटी खाता, त्या गांवचो लोक शीत जेविना. धनयांक बारी माते होऊन जालें. 20-25 हजार रुपये खर्चून डिझल खर्चून आमी घेवन आयल्या, पाटींग गेल्यार आमकां लुकसाण जाता. आतां कितें करचें म्हणटाना ड्रायव्हरान म्हणलें, तूं कांय खंत करिनाकाय धनिया, असली एक उपाय हांव करता न्ही गे. आतां वो एक लोड न्ही आनी 10 लोड तुवें हाडूंक पडटले हांगा. तसले एक उपाय करता म्हणा लागलो ड्रायव्हर. वय गी कितें करताय, आतां कितें करताय तूं पळयते राव म्हणा लागलो. तो लॉरयेर चडलो, फुल्ल लोड आसा, गोणयेच्या वयर उबे रावलो आनी उलोवंक लागलो. भाइयों बहनों आइए सुनिए, चावल खाने का 3 फायदा है, चावल खाने का 3 फायदा है, चावल खाने का 3 फायदा है म्हणून सांगते रावलो. इलो इलो लोक येते रावलो ताका आयकून. सुनिए सुनिए, चावल खाने का 3 फायदा, चावल खाने का 3 फायदा, चावल खाने का 3 फायदा. पहला फायदा ये है आप लोगों को बुढ़ापा आएगा नहीं. चावल खाने से बुढ़ापा नहीं आएगा, बुड्ढा नहीं होएगा. तुम्ही शीत जेवल्यार तुम्ही म्हातारे जायना. तो म्हटलें परत्यान चावल खाने का 3 फायदा, चावल खाने का 3 फायदा, चावल खाने का 3 फायदा. दूसरा फायदा ये है आप लोगों को कभी कुत्ता नहीं काटेगा. चावल खाएगा तो कुत्ता कभी नहीं काटेगा. हाँ इतना फायदा है. लोक आणखी सोडलो, आणखी लोक आयलो. इतना फायदा है चावल खाने से. परत्यान बोब मारी लागलो. चावल खाने का 3 फायदा, चावल खाने का 3 फायदा, चावल खाने का 3 फायदा. तीसरा फायदा ये है आप लोगों का घर पे कभी चोरी नहीं होगा. तुमच्या घरांत केन्नाय कितले संगती जाले आता. एक शीत जेवल्यावर बी तूं म्हातारो जायनाय. दुसरें शीत जेवल्यावर तुका पेटे साबानात. शीत जेवल्यावर तुज्या घरात चोरी जायना. इतले आयकून लोक असो धांवून आयलो न्ही की 10 मिनिटां भितर सगळी लॉरी पुरा खाली. सगळ्यांक काबार गोडयो घेवन गेलो लोक. पूण एक मलगोडो मनीस एक वाकल घालन एक म्हळ्यार बसून आसलो. ताणें ड्रायव्हराक आपयलें. अळे बरें बुद्दोंतकायेन तूं उलयले आनी पुरा तांदळाची बॅगां सेल केले. शीत जेविनातलें की शीत जेविशें केलें तुवें. हें पुरा बेश्टें सांगलें गी काय म्हणी तातूं लॉजीक आसा गी तुजें म्हणून. म्हणल्यार पयलें कितें शीत जेवल्लो म्हातारो जायना, शीत जेवल्याक पेटो चाबाना, शीत जेवल्याच्या घरात चोरी जायना. हें पुरा बेश्टें गी काय म्हणे लॉजीक आसा गी म्हणटाना आबा एक लॉजीक आसा तेंतो म्हणा लागलो. कितें लॉजीक सांग म्हणलें. ताणें म्हणलें पळया शीत जेवल्लो म्हातारो जायना. कित्याक म्हातारो जायना गी म्हळ्यार तो तरणाट्या प्रायरच शुगर चड जावन कितें जाता तो मरून वता. तरणाट्या प्रायरच ताजे कोलेस्ट्रॉल BP शीत जेवले कशें आसतात तुमी पळोवं नाय वय. दुसरें कितें शीत जेवल्याक पेटो चाबाना. हाजें लॉजीक कितें गे म्हणल्यार तो म्हणटा हे शीत जेवल्ले मनीस आसा पळय बुस्क तांकां बोळ आसा गी. आते पळयांक बोळ ना देखून एक बोडी घेवन चलतात ते. एक कोण बोडी घेवन चलता तांचेर गे पेटो येताय. पेटाक भिरांत आसा गी ना. तशें. मागीर तिसरें कितें म्हटलें शीत जेवल्याच्या घरा केन्नाय चोरी जायना. कित्याक म्हळ्यार शीत थंड तुमकां कळीत आसा मू. सगळी रात खोंकली काडटा तो. सगळी रात खोंकली काडटना चोरांनी कशें येवचें. चोर येना. देखून हें लॉजीक म्हणटा. हें कितें गे म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांत जियेतना इल्लीशी आमकां बुद्दोंतकाय जायजे मोगाळ बाब ना. ओट्राशें आमी जिवंक जायना. आतां आमी आयकुया कशें ह्या क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना आमी कसो पुरो एकवट जोडी जेगी म्हणून.
आता पयलीं आमी आयकोवया देवा विशयान देव एकलो जियेता की एकवटान जियेता. केन्नाय तुमी बायबलांत वाचताना आमी आमच्या म्हणटा देव वय मू. आनी पळया बापान पयलो एक मनीस रचलो वय मू देवान आदांकू एक सुरो दवरूंक तो आशिल्लो गी ना. हांवें रचलेल्या मनशान एक सुरे आसचें बरें न्ही ताका पावत तसली जिणये सांगात दिता. पण त्या मनशाक एकवटान ताणें दवरलें सहवासान ताणें दवरलें. उपरांत आदांचें कुटाम बांदलें वय मू. बायल जाली भुरगीं जालें पळया कुटुंबाचो एकवट. आतां तुमी आमकां पळया आमकां हांगा एक एकल्यांक हाडलां गी एका मनाची जावन एकवटांत हाडलां. पळया ही सभा ही जमत हांगासर देवाचो एकवट मोगाळ भाव भयणीनो. खंय गेल्यार देव एकवटा विशयांत उलयता एकल्या विशयांत उलयना केदाळा रे. देखून आज आमी पळया आमकां तो एकवटांत दवरूंक आशें येता. आनी कोणाच्या एकवटांत आमी आसा जे पयल्या सुवातेर कोणाच्या ओडोली पाद्र्याबान तांच्या शिकवण्यात सांगलें उगडापणाच्या बुकांतलें पयलें वाचप कितें दोन घट्ट धर कोवळो आनी शेळी. कावळो न्ही कोवळो. कोवळ्याक घट्ट धर आनी शेळयेक घट्ट धर. आनी कोवळो म्हळ्यार कितें देवाचें उतार हें घट्ट धर. आनी शेळी म्हळ्यार कोण जेजो देवाचो पूत पदवी राजवडकी अधिकार ताका दिला ताका घट्ट धर. तुवें भिवची गरज. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें रडच्या देवदूताक म्हणल्यार रडा नाका. मालगड्यान कितें म्हणलें आसा एकलो ओपन करतलो. आज हांवें आनी तुवें अशेंच सांगाचे रडा नाकात भिये नाकात तुजें रडणें काडटलो दूख काडटलो एकलो आसा. ताका दिला पदवी ताका दिला अधिकार आनी तें सांगूंक ताणें आमकां हांगा उबो केला. तुमकां आयकोंक आयिल्ल्यांक कोणाक तुमी आयकोंक आयल्या ताका दिला पदवी ताका दिला अधिकार ताजे लगे आसा जाणवय ताजे लगे आसा ग्रेस्तकाय. ताका आयकतल्यांक ताज्या एकवटांत आसल्यांक एक तो दिवंक शकता की सकना तो दिता. सांपावल म्हणटा पळया आमी कोणाच्या एकवटांत आमकां देवान दवरला म्हणटा पळया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 9 वाच. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र वसवरी 1:9 वळ वाच. आपल्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्याचे एकवटान भागीदार जावंक तुमकां आपयल्लो देव सदांच विश्वासी. कोणाच्या एकवटांत आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत भागीदार जावंक आपयल्लो देव आपोवणीन दिल्लो देव कोण जावन आसा विश्वासी देव म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो. गेल्या त्या शुक्रारा दीस फादर जेरीन हांगा देवाचें उतर दिल्लें ताणी आमकां. तुमी आयकल्लें गी रचणार आनी रचना वय मू नाश जाता आनी नाश जायना कितें म्हणून आमकां कळीत केल्लें. तुमी सांगा नाश जायना तसलें कितें सांगिल्लें. नाश जायना बाप पूत पवित्रत्म आनी देवाचे हे 4 संगती केदाळारी नाश जायना. हे अविनाशी सासनीक या अमर या सनातन जावन आसा. ह्या 4 वस्तू सवें म्हळ्यार ह्या 4 सांगता कोण एकवटता ताजोय नाश तोय अविनाशी अमर सासनीक सनातन जाता मोगाळ भावा भयणीनो. आमचो सोमी कोण जावन आसा सनातन देव सासनीक देव. ताज्या एकवटांत आसतना आमचो नाश आमकां मरण ना. आनी पाद्र्याबान दाखलोय दिलो. पयर बुधवारा दिसा आमी विनवणेक आसले आमी आयिल्ल्या 2 भयणींनी हांगा साक्ष दिली विनवणेंत. आमकां खुद्द पिरगजेचें फेस्त आसलें जायती वर्सां आमी त्या रिवाजींत आसल्या. पूण आज आमी तें फेस्त परब सोडून हांगा देवाचो लोक दिंबेर पडून मागणें करता. तांणी 3 वरां दिंबेर पडून क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या भाव भयणी खातीर तांणी विनवणी केली. आमी आयकलां न्ही गे बायबलांत मोइजे कितें म्हणटा न्ही गे मोइजे देवाचो प्रवादी इजिप्तांतल्या रायाच्या घरच्या सुख संपत्ती प्रास देवाच्या लोकां सांगता हांवें कश्ट आनी दग्ध भोगचे बरें म्हणून त्या 2 भयण्यांनी क्रिस्ताक विंचून काडलें. आनी क्रिस्ता सांगता दिंबेर पडून ते एकवटांत आसलेल्या भुरग्यां खातीर तांणी मागणें केलें मोगाळ भावा भयण्यान. कोणाच्या एकवटांत तुका आनी म्हाका कोणाच्या एकवटांत भागीदार केलां देवान. ओडोली फादर जेरीन सांगलां तांणी सांगलें मोरयेचो एकवट शाश्वत न्ही सांतां भक्तांचो एकवट शाश्वत न्ही ह्या धर्माचो एकवट शाश्वत न्ही. तांणी सगळ्यांनी ताजे पंदा तकली भागोवन ताका नमस्कार करीचे पडटले. वेचीक पूत आनी बापायची ती वपार तुमी आयकला वय मू. वेचीक पूत केदळ पर्यंत बापायच्या एकवटांत आसलो खावन जेवन दादोशी आसलो वय मू. जेन्ना बापायचो एकवट सोडून पयस वेता तो संतोशांत आसलो गी ना. हेल्ली ग्रेस काही उरली की काबार जाली मात्र न्ही. बापायक सोडून खंयच्या गांवांत गेल्लो त्या गांवांत कितें पडलो दुकोळ पडलो. बापायचो एकवट सांडून दुकांत खंतींत बेजारांत तो गेलो मोगाळ भावा भयण्यान.
आज त्या क्रिस्ताच्या एकवटांत देवान तुका आनी म्हाका दवरला. आमी जाय म्हणून तो एकवट सोडता जाल्यार आज कितें पाद्र्याबांनी सांगलें न्ही तुमकां, आयकलें मग तुमी? समाधानाच्या वाटेक तुमकां हांवें व्हरूंक पळयलें, पूण समाधानाची वाट तुमी स्विकार करूं ना देखून कितें कसले गडबडे, कळवळे, आकांत, विघ्न, अनवर एकच बडी तुजेर येवन पडटली म्हणून. आयको ना? क्रिस्ताच्या एकवटांत ही समाधान, हे शांती तुवें जोडीची म्हूण दवरला मोगळ भावा भयण्यानो. तुम्ही जाणात न्ही की फाटल्या दिसांनी RCB न्ही IPLांत RCB टीम, बेंगलोरचे रॉयल चॅलेंजर टीम कप जिखले वय मू. कप जिखले म्हणून RCBचे पुरा प्लेयर आयले वय मू. ह्या विराट कोहलीक पळोवच्या खातीर कितलोसो लोक गेलो. काल तोळीता जाले सुमार 12-13 जाण अंतरले स्पॉटार वय मू. विराट कोहली तांचे खातीर रडोवन बसलो की थंय ना. लंडनात वचून बरें फ्लॅट करना अनुष्का सांगाता, 2 भुरग्यां सांगाता, तो बरो शांतीन थंय जीवन आसा. ताजे खातीर जीव दिल्ली पळया. ताजे एकवटांत रावन जीव दिल्यांक विचारतलो कोणी ना मोगळ भावा भयण्यानो. आज कोणाच्या एकवटांत तूं आसा? हिरोच्या गी, या प्लेयराच्या गी, या कोणाच्या? कोणी तुका सांगात दिना. तुजो जीव गेल्यार कोणी तुका सांगात दिना, पूण तुज्या आनी म्हज्या एकवटा खातीर एकल्यान जीव दिला. कोणे जीव दिला? त्या क्रिस्तान तुज्या आनी म्हज्या एकवटा खातीर जीव दिला मोगळ भावा भयण्यानो. परत वाचबे ते उतर परत आमी आयकुया. बापान विश्वासी देवान कोणाच्या एकवटान तुका आनी म्हाका दवरला पळया. आपल्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्याचे एकवटान भागीदार जावंक तुमकां आपयल्लो देव सदांच विश्वासी. ओडोली फादर जेरीन सांगलें विनवण्याचे मागणें कित्याक, हांगा रितीर कित्याक, कळनासतना वस्ती रितीर कित्याक, वाडावळेचे रितीर कित्याक, हे सगळें एकच योजन तुका आनी म्हाका कोणाच्या एकवटांत हाडूंक? क्रिस्ताच्या एकवटांत हाडचें हें योजन जावन आसा. आनी कांय योजन ना दुसरें. कित्याक ताज्या एकवटांत आसतना कितें आसा आमी आयकुया. एपेसकारांक बरयलें 15:1 वास. एपेजियन चॅप्टर 1:3 वास. ताजे एकवटांत येताना आमकां कितें मेळटा, कितें तो घेवन येता, कसली शांती समाधान आसा पळया. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्तासोवे आमकां आसा त्या एकवटांत. पळया, क्रिस्तासोवे आसा आमकां त्या एकवटांत. सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्या. सर्गींची सर्व आत्मीक देणी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या आमचेर वतून आमकां ताणें कशें भरलां? आशिर्वादांनी भरला. आतां आमी दुकान आयकाजी घेवं तर संतोशान आयकाजी, तकली पांदा घालून आयकाजी की तकली वयर करून आयकाजी. पळया, एकलो घोव तेज्या बायलेची भलायकी बरी ना. सॉरी, बायली न्ही, बायलेच्या आवयची भलायकी बरी ना. आतां बायलेन कितें म्हटलें घोवाक, अळे सायबा भुरग्यांचें काम आसा आनी रांदूंक आसा, तूं एक काम कर, घरा वचून म्हजे इल्लेचे आवयक पळोवन ये म्हणून. घोव गेलो मावाडे. गेलो थंय बस्तार देवल्या उपरांत 100 रुपयांची केळीं घेतली ताणें. केळीं घेवन घरा गेलो, आवय लागीं उलयलो, विचारलें. केळीं दिवन पाटी येताना माव मुखार आयलो. मावान 50 रुपया दिले ताज्या हातान. बस्तार वसा जावया न्हू म्हणून. हाका राग आयलो. कित्याक राग आयलो म्हळ्यार केळीं कितल्याची वेडली. 100 रुपयाची केळीं हाडलां ताणें. ओ भिकारी खाली 50 म्हज्या हातान घालता. तेंचो दूख, तेंचो खंत, तिच्चो बेजाराय घेवन घरा फाटीं आयलो. घरा येताना मुस्कार ल्हानशें जालां. बायलेक पळयल्या लक्षान कळना गे घोवाक. कितें सैबा, सोंड आसलें तोंड, तोंड आसलें सोंड जालां. पुगलां कित्याक, कित्याक बारीक खंतीन आसलें म्हणटाना. ना ना कांय ना म्हणूंक लागलो. ना ना सांग कितें म्हणे जालां सांग म्हणटाना. अळे काल सांगचें, हांव वेताना 100 रुपयांची केळीं घेवन गेल्लो आनी तुज्या बापायन भिकाऱ्या बरी खाली 50 रुपया दिला, म्हणजे 50 रुपया गेले म्हणून. बायलेन म्हणलें, न्ही तूं म्हज्या आवयक पळोवंक गेल्ले गी केळीं विकूंक गेल्ले गी म्हणून. देखून आमकां कांय इल्लोसो लॉस जालो म्हणटाना, इल्लें गेलें म्हणटाना आमकां इतली खंत बेजारी जाता की आमची मुस्कारां 20 वर्सां रेतीर आयकोनी कांय फायदो जायना. मागीर आमकां आशिर्वादान ती भरल्यांत गी आनी भरूंक आसा. भरल्यांत गी भरूंक आसा. आतां तुमी पुरा हांगा आयल्यात वय मू. आयिल्ल्या उपरांत तुमी येया म्हणून सांगलां, तुमी म्हाका कितें म्हणटात? ऑलरेडी तुमी येवन बसल्यात वय मू. आनी येवन बसा म्हणल्यार तुमकां म्हाका अर्थ आसा की म्हाज्या उतरांक. ऑलरेडी ताणें कितें केलां? भरलां, बाकी ना. मागीर हांगा पाटयो कोलोसे चॅप्टर 1:13 आयकुया. कोलोसेकारांक बरयलें 15:1-13 वास. ताणें आमकां काळोखाचे पदवेंतली काण आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाड पायल्यात. हाड पायलां गी न्ही बाकी आसा हाडूंक. एक तरणाटो इगर्जेंत पाद्र्याबा लागीं गेलो खंय. फादर म्हज्या खातीर इल्लें मागा फादर म्हणलें खंय. जायत मागता सैबा म्हणलें.
तिंबेर पडलो कितें मागाचे म्हाका सुडका जाय फादर म्हटलें खंय कितें जाय सुडका जाय पाद्र्याबान म्हणलें की हांवें तुका सुडका दिवंक जायना हांव तुका सुडका दिना म्हटलें खंय पाद्र्याबान ना फादर दिजेच कशें म्हणी कर म्हाका सुडका दिया ना ना हांव दिना तुका ती मेळना म्हटलें खंय दिवंक जायना म्हटलें खंय कित्याक दिवंक जायना तुमी पाद्र्याब न्ही कित्याक म्हळ्यार जेजून तुका ऑलरेडी दिवन दिल्लें परतून कित्याक दिवचें भावा दिल्लें कित्याक दिवचें भयणी दिवन जाला की दिवना जाला दिवन जाला भायर खाण जाला ओडोली पाद्र्याबान सांगलें तुमकां रायाळ कुळी केला याजाकी वर्ग केला पवित्र राष्ट्र केला आशिर्वादीत पर्जा केला आनी की आमी आशिर्वाद मागूनच आसचे न्हय आतां पाटी वच तिवळ परत्यान वाच आशिर्वाद केन्नाय मागोवंक ना ऑलरेडी घाला दिला दिला मात न्ही बरला म्हणटा आयका परत्यान आयका बरला म्हणटा हरसिल्लो जावं देव हां. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप हां क्रिस्ता सवे आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यात वतला मात न्ही कितें केलां खंय बरला वतला बरला म्हळ्यार शब्द तुमकां समजातात की हां तुंबी तुळुकुत्ता दे म्हणटात कन्नडान खाली तुंबी दे न्हय तुंबी तुळुकुत्ता दे म्हणटात आनी कोणाच्या एकवटांत तुमी ट्रेन पळयला गे ट्रेन पळयला वय मो एकच डब्बो आसता न्ही गे कशी आसता कितले डब्बे असतात इंजन आसता वय मो सरगारतावन एक इंजन आयला इंजन कोण जेजू आतां जेजू म्हणलेलें इंजन फाटल्यान कितले डब्बे आसतात मेजूंक जातात कितें आतां डब्बे लेकरा कुरपेचो एक शांतीचो एक भलायकेचो एक जिविताचो एक कितले डब्बे ताका लागून आसात पळया अशें एका फाटल्यान एक आशिर्वादा फाटल्यान एक आशिर्वादा फाटल्यान एक तातूंत भरोवन वमता वतला म्हणटा मोगाळ भाव बिडीनो कित्याक थंयसर म्हणटा हर्शिल्लो जावं देव बाप आज आमी आयकलें सिंहासनार बसून आसा वे मो सिंहासनार बसून आसा तो बाप तो हर्शिल्लो जावं कित्याक क्रिस्ताच्या एकवटांत आसले आमकां ताणें आशिर्वादांनी भरला बेसावांनी भरला म्हणटा मोगाळ भाव बिडीनो कांय बाकी ना सकाळी उठून सोम्या म्हजेर आशिर्वाद घाल म्हज्या भुरग्याचेर आशिर्वाद घाल म्हज्या पत्नीचेर आशिर्वाद घाल म्हण मागची गरज आसा की ऑलरेडी ताणें घाल्ल्या खातीर अर्गां दिया बस पळया आमी आतां क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा वय मो जायती वर्सां जावन आसा आमी आसा आमची कुटुंबां आसा ओडोली फादर जेरीन एक उतार सांगलें आतां आमी भावार्थी वय मो आमी भावार्थी जाल्यार एक फुडें आमकां ल्हानशे रिती रिवाजी पाळूंकूच आसतले म्हण ओडोली पाद्र्याबान सांगलां पूण आमी ताजे गुलाम जावंक ना पाळीजे आनी त्या कडल्यान आमी कितें करीजे सण सोडीजे आतां धाकल्या खातीर कुटुंबांत एक लग्न आयलें त्या कुटुंबांत एक मरण जालें कितें कार्य आयलें जाल्यार आमी एक इल्लेशें तातूंत भागीदार जावन ताचे कडल्यान कितें करीजे आमी एक वाट देवूच आमकां दाखयता पळया धाकल्या खातीर आतां आमी भावार्थी लोक आमी जेजूच्या एकवटांत आसा वय मू आतां आमचे धर्म जेजूच्या एकवटांत आसा की आतां पुराणाच्या एकवटांत तीं आसात आतां थंय गेल्यार आमी तांचे तो भागीदार जायचे पडटा वय मू चिंता एका लग्नाच्या माटवान तुमी गेल्यात एका मरणाच्या घराक गेल्यात तांणी कितें मागणें म्हणटात तातूंत तुमी भागीदार जायचे की नाका आमी ह्या संवसारांत आसाची नाका त्या वेळार कितें करचें म्हण देव एक वाट दाखयता पळय आमकां तुका कांय तें भागीदार जावंक ना पूण आमकां वसाचेच पडटा वय मू त्या घरांनी त्या फिरगजांनी त्या जाग्यांनी आमकां वसाचेच पडटा गेल्यार आमी कांय सांगूंक ना आमी कितें करीचें पळया बारूक प्रवादीचो बूक अवस्वर 6 वळ 5 आनी 6 आयकोवया आमी पयली 5वी वळ वास बारूक चॅप्टर 6 वर्स 5 पयलें वास आतां क्रिस्ताचो एकवट नासलेल्या जाग्यार त्या परिस्थितींत आमी कितें करीचें म्हणून सांगता पळया ताचे फुडल्यान आनी फाटल्यान हां. ताची पुजा करीत आसतल्या लोकांच्या जम्याक पळोवन भिये नाकात भिये नाकात म्हळ्यार खंयी देवाक महिमा जायना क्रिस्ताक महिमा जायना या त्रिएका देवाक महिमा जायना तसल्या परिस्थितीन तुमी आसात तसल्या लोकां मदें आसात तरी तुमी भिये नाकात तुम्ही तुमच्या काळजांतच म्हणा तुमी तुमच्या काळजांतच अशें म्हणा सर्वेस्परा सरेस्परा तुझे एकल्याचे मात्र आमी आराधन करूंक जाय पळया कोणी आतां निगी आतां आमच्या धर्माक संबंध जाल्यार मागणे रिती रिवाजी चलयता जाल्यार तुमी तातूंत म्हणचें न्ही तुमी थंय उबे रावन कितें म्हणाजे सोम्या हो मान तुका निगी ही महिमा तुका निगी ही स्तुती तुका जायची आसतली निगी म्हणून खाली तुवें मनांत चिंतल्यार पुरो कांय सांगची गरज आमी म्हजे तुमकां दाखलो दिता
आम्ही खंयसर क्रिस्ताक महिमा जायना, बापाक पुताक पवित्रात्म्याक महिमा जायना, तसल्या जाग्यार तसल्या लोकां सांगता, तसल्या संदर्भार आसतना हांव तांच्या मागण्यांत भागीदार जायना, म्हजें तोंड उक्तें करिना, पूण म्हज्या मनांत सम्या ही महिमा तुका न्ही गी, वो मान तुका न्ही गी, ही स्तुती तुका न्ही गी, ह्या सगळ्यांक जीव कूड प्राण आत्मो स्वास तुवें दिलाय न्ही गी, तूं आमचो बापय न्ही गी, तूं आमचो धनी न्ही गी म्हणून मनांत चमे मागचें. देव पुराकी आमकां वाट दाखयता. खंयसरी वसा, खंयसरी उबे रावा, तांतूं भागीदार जावचें नाका. तुज्या क्रिस्ता सांगता तुज्या मनांतच तुवें एकवटांत रावूंक जाता की जायना. पळया मोगळ भाव भयण्यानो, कितले जागे तुमी चुकयतले त्या संवसारांत, थंय वचना हांगा वचना ना, आमकां वचोंक पडटलें. ओडोली पाद्र्याबान सांगलां आमकां आमी भावडटी जाल्यार थोडे रिती रिवाजी त्याच कुडले पाळीचे पडटले, आमकां सोडूंक पडटलें, तांतूं आमी चिडकोंक ना. परत्यान आमी त्याच क्रिस्ताचे एकवटांत, कित्याक ह्या संवसारांत खंयच वचना म्हण आमी सांगून जिवंक जाता गी ना, एकल्याक जिवंक जायना, परिस्थिती येतली. पूण आमी कोणा सांगात आसा तें गरजेचें. कोणा सांगात आमी आतां देव आमकां दोळ्यांक दिसता गी पळोवंक, पूण मनांत कोणा सांगात आसा आमी, आमचो एकवट कोणा सांगाता. पळया आतां उदकाचो थेंबो पडटा वय मू, एक उदकाचो थेंबो पडलो, तो न्हंयतून पडलो, ताजी कांय वॅल्यू कळटा गी, शायनींग कळटा गी ना. तो उदकाचो थेंब वचून एक कासाळ्याच्या पानार पडलो म्हणशीन, त्या कासाळी समजता मू, ह्या कासाळ्याच्या पानार एक उदकाचो थेंब पडल्यार ती ब्युटी कितें, तें शायनींग कितें तुमी पळयलां गी. त्या प्रमाणे मोगळ भावा भयणीनो, तूं गुंपल्ली गोविंदा लोकां मदें आसतना, तूं क्रिस्ता सवें आसतना तुजें परजळ, तुजो शायनींग केन्नाय उणें जायना. धाकल्या खातीर तुमकां एक सांगता, चायेक आमी एक धरया. आतां तुमी रोडा सायडीर च्या पिया, रोड सायडीर च्या पियाला 10 रुपये वय मू. बोनू धाटूच्या अंगडीन पियेला कितले रुपये, 15 रुपये, 5 रुपये चड. ओके. आतां तुमी मँगलोर वसा, मागीर मँगलोर वसयले बऱ्या हॉटेलांत वसा, थंय कितले घेतात, 20 या 30 रुपये घेतात वय मू. सोडा एक 3 स्टार हॉटेलांत वसा बँगलोर, कितले घेता, 100 रुपये घेता. हांगा ऑर्लँडो आसा, गोंयांत हांव आयला, ताज्या हॉटेलांत 900 रुपीस म्हणटलो चायेक, कितले रुपीस, 900 रुपीस. आतां आनी एक हॉटेला 7 स्टार हॉटेलांत वसा, थंय 2000 रुपये आसात. कित्याक, चायेक. च्या सेम होय गी न्ही, खंय गेल्यार च्या सेम होय मू, पूण तो जागो बदलालो. चायेचो जागो कितें जाता, बदलाता. देखून आमी कोणा सांगाता आसा तितलें आमचें वॅल्यू आसा मोगळ भाव भयण्यानो. तूं सरस परस सांगात आसाय, क्रिस्ता सांगात आसाय, तुजें तितलेंच वॅल्यू चडटा, तुजें शायनींग चडटा, तुजी ब्युटी चडटा, तुजो सोबाय चडटा. देव आमच्या मनांत खंय गेल्यार तो आमच्या मनांत. तूं कोणाच्या मदें वच, अनभवडती लोकां मदें वच, खंयसरी तूं उबें राव, कसल्या परिस्थिती उबें राव, आनी तुज्या मनांत कोण आसूं दी. आमी म्हणटा न्ही, काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या, काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या, जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू. पळया मात न्ही, अशें मनांत तुका परिस्थिती होंदाणिके जायना जाल्यार तुज्या मनांत देवाक महिमा दिताय जाल्यार त्या घडये त्या लोकांच्या मदें खातीर, त्या काळो खातीर तुजे सांगता कोण आसता पळय, मुखली वळवास. कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवे आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. पळया मोगळ भाव भयणीन, तूं कसल्या काळोखाच्या जाग्यार आसूनी तुज्या मनांत देवाक सांगात दिताय सम्या ही महिमा हो आनंद तुका जायचे म्हणटना एक सरस्वराचो दूत थंय आसतलो आनी तो तुका कितें करतलो, सांबाळतलो, तुजो जीव राखतलो. कोणेय तुका कितेंच करूंक जावचें ना. तो दूत तुमचे सांगता आसतलो, मात न्ही आमचो जीव कितें करतलो. कोणाच्या एकवटांत आसतना, क्रिस्ताच्या एकवटांत आसाय, बापाच्या एकवटांत आसाय, पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसाय, त्रिएक देवाच्या एकवटांत आसाय, तो तुजो जीव राखतलो मोगळ भावा भयणी. खंयसरी आसा, खंयसरी रावा, परिस्थिती कसलीय जावं दी, संदर्भ कसलोय जावं दी, मात्र न्ही क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना रोमाकारांक बरयलें 15:8 पयली वळ ऐका. रोमन चॅप्टर 8:1 क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना तूं पत्की म्हणचें फैसल तुका लाभना म्हणटा. तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्यांक आतां गुणाकार म्हणचे फैसल लाभना. पळया न्ही गी, लोक ह्या संवसार आमची पत्कां विसराता गी ना, परत परत दाखोवन सांगून परत परत तुज्या उगडासा काडन तुका सगळा घालूंक पळयता. पूण कोणी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा जाल्यार ताका क्रिस्त गुन्यांवकार. ओडोली सकाळीं पाद्राबान सांगलें न्ही गी, आपल्या उजव्या कुशीक आसलेल्या चोरान
सम्या तुझी राज पदवी घेऊन येताना मग उगडास कर म्हणताना जेजून म्हणेंगी रितीर करणी हो म्हणून पळया न्ही ताणें कोणाय की मोगाळ बाबणे नवळे तूं पत्की तूं वेबिचारी तूं चुकागार म्हूण सांगलें जाल्यार सुडका आसली गी आज ना कोणाय की ताणें पत्की म्हणचे पयसाल दिवना ओडोली पाद्र्याबान सांगलें न्ही गे जर ह्या संवसारांत आसतना तूं जेजूच्या एकवटांत आसा जाल्यार जेजू संवसारांत तुजें सांगता आनी ह्या संवसारांत आसतना जेजू तुज्या एकवटांत आसा जाल्यार तूं जेजूच्या एकवटांत हां सरकार पळयात आतां तुमी मार्गार हे सत मानल्यार मात्र सरकार ना जाल्यार मार्गारच आमी बरें पाद्र्याबान ते उतार सांगलें मोगाळ भोबणीनो पळया हें पाद्र्याबान ते म्हणलें आमकां सर्ग म्हळ्यार एक जागो न्ही एक घर न्ही एक कितें म्हणलें एटमॉस्फियर वय म्हळ्यार एक संदर्भ तुका पथकाक वायटाक या खंयच्याय एका संवसाराक लब्ध जाल्लो न्हय तो संदर्भ आनी तो एकवट आमकां पथकांत हाडून कितें करता पयस करता मोगाळ भाव भयणानो पयस करता पळया सांपल बरें समजयता ताजे एकवटांत आमी कशें 2 कोरिंथियन चॅप्टर 11 वर्स 2 वाच कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र वस्वर 11 दुसरी वळ वाच तुमचे विशीं देवाक आसा तसलीच उर्बा म्हाकाय आसा कित्याक हांवें तुमकां एक दादल्या लागीं लग्न करून दिल्यात हांवें तुमकां एका दादल्या लागीं लग्न करून दिल्यात एक आपूट आंकवारी बरी तुमकां क्रिस्ताची पतीन करून ओपून दिल्यात आतां आपूट आंकवारी म्हणल्यार कोण संवसारांत काजार जायनातलेली गी आतां संवसारांत कोण काजार जावना तिका आपूट आंकवारी म्हूण सांगूंक जायना कित्याक म्हळ्यार जेजून सामारेच्या स्त्री कितें सांगलें तुमी जाणात मू सामारेची स्त्री जेजूक मेळटा जेजू जायत्यो संगती संभाशण जाता निमाणें हांव दिता तें उदक पियेल्यार तुका केदींचो ताण लागना म्हणटा वय मू जेजू त्या वेळा सम्या असलें उदक तुज्या लागीं आसा जाल्यार म्हाका दी सम्या कोळसो घेवन सदां येवची गरज ना म्हणटा जेजू कितें म्हणटा तुज्या घोवा कापून हाड म्हणटा ही कितें म्हणटा म्हाका घोव ना म्हणटा जेजू कितें म्हणटा हे दळोरेक तुका कितले जाले 5 जाले आनी आसा तो आतां सोवो तुजो ती आंकवारच काजार जावना कोणा लागीं तसले आंकवारी संवसारांत जायते आसात त्या आंकवारी विशयांत हांगा देव उलयना हांगा आंकवारी म्हळ्यार संवसारा लागीं कांयच संबंद ना ताका म्हणटात आंकवारी संवसारांत कांयच तुजो संबंद ना ताका म्हणटात आंकवारी आनी तुजो संवसारांत कांयच संबंद ना जाल्यार पत्कान पडचो संदर्भ आसाय मागीर ना देखून सांपावलो म्हणटा एका अपुट्ट आंकवारी बरी संवसारा लागीं कांयच संबंध सळावळ नसलेल्या बरी तुका दिला म्हणटा तुमी सांगा जेजूचो संबंध संवसारांत आसलो गी सळावळ आसली गी तो संवसारांत आसलो जाल्यार कांयच ना पूण ताज्या एकवटांत जी येताना पाताक नामळा कितें आयजाया 43 वर्स 25 ऐका पळया ताज्या एकवटांत तुका पातके म्हणचे संदर्भ ना पातके म्हणचो गुन्यांकवारी तो दिना आयजाया 43 वर्स 25 ऐका मुजेच खातीर सगळे तुजे अपराध पुसून काडटा तो हांवूच म्हजेच खातीर सगळे तुजे अपराध पुसून काडता तो हांवच हांव तुज्या पातकाचो आनीक उगडास करचो ना हांव तुज्या पातकाचो आनीक उगडास पळया मोगाळ भाव भयणानो असलो देव आमकां खंय मेळात गी इतलो मोकरसो देव खंय मेळात गी आमी खालतीन जावन येताना सम्या तुमचो म्हजो आदार आसरो म्हणटाना देवान पयलें सांगचें कितें गे म्हळ्यार ह्या फुडें तुज्या पातकाचो उगडास हांव करिना म्हणटा ताजे एकवटांत येताना पयलें उतार ताजें हेंच तुवें कितें केलाय तें हांव उगडास धरिना म्हणटा संवसारांत मनीस आमकां परत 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 न्ही म्हणटात न्ही इन्सान दुनिया में पेर खिचताय म्हणटा वय मग पांय ओडते रावतात तुवें तशें केलाय तुवें अशें केलाय तुका सकला घालते रावतात तुका नीच करते रावतात पूण जेजून तुजो उजवो हात धरला जाल्यार कितल्या जाणांनी पांय ओडल्यार तूं पडताय गी कोणें उजवो हात धरीची ताणें तुजो उजवो हात धरला जाल्यार ओडली फादर जेरीन आमकां तें उतार काण दिलें न्ही गे सरेच परच म्हजो खुमोकदार मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाय तें हांव केदींच भियोवचो ना ताणें तुका बक्षिलां ताणें तुका नितळ केलां जाल्यार कोणीय तुका बातके म्हळ्यार कांय फरक पडताय फरक पडना म्हाका आतांय लोक सांगता ओळे तो एंड्रू बरें देवाचें उतर दिता तुमी वचून आयका म्हण कोणें म्हज्या कुटुंबाकारांक सांगल्यार तो एंड्रू कितें पिवन पडटलो आतांय म्हणटात तो एकट्याक मारूनच उबो रावला जावंक पुरो म्हणून लोक आमकां पयल्याची स्थिती
पहिले परत परत सांगून तुझो पांय ओडणं, तुका सकला घालणं, तुका हलका करणं, तुका नीच करूंक पळयता. पूण देव म्हणटा तुजो अपराध हांवें पुसून काडला म्हणटा. म्हजे सांगता जियेताय तूं आनी अपराधी न्हय, पातकी न्हय, तूं खोटो न्हय म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भोबणीनो, आयसाया 43:4 वाच. इजाया प्रवादीचो बूक वर्स 40 आनी 3-4 वाच. तू म्हजे दिश्टीन मोलादीक देखून तूं म्हज्या दृश्टेन मोलादीक देखून तुका मान फावो. तुका कितें फावो न्ही गे. बायलेन सांगलां जावंक पुरो न्ही गे. केन्ना म्हणे सांगलां तुज्या बायलेन ओ एक घो म्हजो मोलादीक म्हणून. या तुवें केन्ना तुज्या बायलेक सांगलाय ही बायल म्हजी भोव मोलादीक म्हणून. या तुज्या भुरग्यांनी तुका सांगलां की म्हजो डॅडी मोलादीक म्हणून. या मम्मी तूं म्हजी मोलादीक म्हणून कोणी सांगलां की तुमकां? पळय कोणी उलयनात. हाजो अर्थ कोणेय सांगूंक ना गी म्हणून. पूण कोणेय सांगना जाल्यार कोण सांगता? तूं म्हज्या दृश्टेन मोलादीक. लोक तुका पातकी म्हणूंक पुरो, खोटो म्हणूंक पुरो, कितेंय म्हणूंक पुरो, कसलो बिरुदूय दिवंक पुरो, पूण ताजे एकवटांत येताना तो म्हणटा तूं म्हज्या दृश्टेन. आज हें हांव हांगा उबें रावंक कारण आज हेंच. लोक कितेंय म्हणून दी म्हाजो सोमी म्हाका पातकी म्हणना. ओ म्हाका बरवसो. बापान म्हणलें न्ही की पुता विशांत, ओ म्हजो मोगास पूत तो म्हाका भोव सड. आहा, परिजेव शास्त्री कितें म्हणटले जेजूक? तो पातकी, तो सुकागार, तो पिवणो, तो बेवडो, ताका देंवचार लागला, ताच्या माथ्यार बेलजेबल बसला म्हणटले. बाप कितें म्हणटलो? तो म्हजो मोगास पूत तो म्हाका भोव सड मानवाला म्हण बाप सांगतलो. देखून तुका लोक संसार कितें सांगता ते गमना खोरी नाका. तुजो देव कितें सांगता पळय, तूं म्हाका चड मोलादीक. तूं म्हज्या दृश्टेन मोलादीक देखून तुका मान फावो. आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजे बदलाक मनशाक दिता. बायलेन केदाळारी काजार जावन 25 वर्सां जाल्यार आय लव यू म्हणलांगी म्हणून हांगी. ह्या गोवान बायलेक आणकी म्हणलांगी म्हणून हांगी. पूण हांगा आय लव यू म्हणटा कोण म्हणटा? जेजू तुका म्हाका म्हणटा आय लव यू माय डियर, आय लव. हांव तुजो मोग करता म्हण देव म्हणटा मोगळ भाव भयण्यान. हांगा आय लव यू म्हणून फाल्यां आसाय संवसारांतलो. तुमी व्हिडियो पळयनात गी. काजाराक बसल्यात, काजार जाता जातना आनी एकले धांवून येता आनी ते गडबड करता. हां, कितले व्हिडियो जायचे. एकले आय लव यू आनी एकल्याक लागी काजार. मागीर ते मोद्या हॉलांत सांगता जातात गडबड. कितले जेवण नासतना लोक पाटी घरा मागीर. हां, हे आय लव यू काय फायदो ना. पळया, एक वाघ आसलो आनी एक गाय आसली. एक वाघ आनी एक गाय. वो वाघ गायेक धांवडून घेवन गेलो. धांवडून गेलो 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 गेलो. गाय धांवली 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 त्या पर्वतार धांवन सकला पडली. थंय एक केले खण म्हणटा न्ही, कितें आसलें चिकोल केद आसली, ती चिकलान पुरवाली. वाघ फाटल्यान तिका धांवडून घेवन गेल्लो गेल्लो. वाघ कितें जालो? थंय पडलो. गाय थंय रोंबली. एक 5-6 फिटां अंत जाग्यार वागी रोंबलो. दोगांकी हालोवंक जायना, चिकलान पडल्यात दोगी. वरां 12 जालीं, 1 जालीं, 2 जालीं, 5 जालीं, 6 वरां जालीं. आतां आमोरी सांज जावंक आयली. सांज जावंक येताना लवू गायेन विचारलें वागाक, घर म्हणी आसा गी तुका? वागान म्हणलें म्हाका खंय घर, म्हाका हेंचं घर, रानच म्हजें घर म्हणलें. तुजी कोणी मोग करतले म्हणे आसात गी म्हणलें. वागाक विचारलें गायेन. म्हजी कोण मोग करतात? सगळीं म्हाका पळयल्यार भिये येतात. हांव सगळ्यांच्या रागात बी येता. कोण म्हजी मोग करतली नात, म्हजी कुटुंबादाराय नात, म्हाका घर येना, सगळीं म्हाका भिवून धांवतात, हांव एकलोच कोणी ना म्हणटा. मागीर इल्ल्या वेळान वाघ गायेक विचारता, तुका म्हणी घर आसा गी? आतां एक एकल्याक कांय उठोवंक जायना, दुगी रोंबल्यात, आलोवंक गेल्यार आणकी रोंबतात. गाय म्हणटा म्हाका घर आसा. वाघ म्हणटा तुजी कोणी मोग करतले आसात गी? वय म्हजी मोग करतले मस्त आसात. म्हजो धनी आसा, धनयांची बायल आसा, भुरगीं आसा आनी दुसरी मनशां आसात. सगळीं म्हजो मोग करतात, कांय ना कांय तरी म्हाका हाण दितात. आनी मागीर मुखार ती म्हणा लागली, म्हाका ती सकाळीं सोडतात आनी चड म्हळ्यार 7 वरां भितर हांवें घरा वचाची. 7 वरां भितर घरा वचना जाल्यार म्हजो मोग करचो धनी इतल्या व्हडलो दोंडो घेवन येता. म्हाका सगळ्या रानांत सोदता, ताका कळीत आसा हांव ह्या रानांत आसतली म्हणून. म्हाका सोदून सोदून येता, पळोवन पळोवन तो हांगा येताना हांव पडलेली ताका दिसता. ह्या चिखलांत रोंबोवंक म्हाका लोटून घालूंक कारण तूं म्हणून ताका कळटा. आनी तो दोंड घेवन पयल्लो तुज्या मांड्यार
एक दिता आनी म्हजो मोग करतलो धनी म्हाका हांगातान खाण घेवन पाटी व्हरता. आज मोगाळ भाव भयणीनो, संवसारांत कोणी आसात नात तें सोडा, तें सांडा. तुजो मोग करतलो एकलो आसा, तुका सोदून घेवन येतलो एकलो आसा. तूं खंयच्या चिखलांत रंबल्यारी तुका सोदून घेवन वापस व्हरतलो एकलो आसा. कोण तो? म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्तो खरो, म्हजो जेजू कितलो, म्हजो जेजू. पळया, मुंबई जाणात न्हू, मुंबईच्या उल्हासनगरांत एक जाल्लें घडीत तुमच्या मुखार हांव दवरतां. ते मुंबई म्हजो गांवचो एक भाव आसा, ताणें म्हाका सांगलें. मुंबईच्या उल्हासनगरांत एक पार्क आसा, आनी मुंबईचें पार्क म्हळ्यार तुमी जाणात लवर पार्कच पुरा कडेन. ह्या पार्कांत जायते जोडी बसून आसले. एक पास्टर ताजे शिकवण जाली, तो ह्या पार्क बायबल घेवन त्या पार्कांत चलोन वेतलो, वॉकिंग करतलो. हांगा मस्त जाणां बसून आसात सायडीर. चलोन वेताना कितें जालें, पिरी पिरी पावस आयलो. पिरी पिरी पावस येताना ह्या पास्टराक कितें जालें, दावीद राय बरी इल्लेशें चिंगू म्हणटात पळय, इल्ली खुशी जाली. इल्लोसो त्या पावसाक स्तुती करीत तो इल्लो उडोन गेलो खंय. मागीर आणकी पावस जोर जालो. पावस जोर जाताना हो बायबल घेवन दावीद राय बरी आणकी चड त्या उदकांत नाचून स्तुती करतना ते उदक ताज्या पांयांतल्यान उदका समेत चिकोल. ते एक चेडो आनी चेडू बसल्ली. त्या चेडवाच्या आंगार कितें पडलें, चिकोल उचलालो. ही आतां बसल्ली मोगांत, तो आनी ते आनी ताजो चेडो. त्या चिकोल उचलल्या रागान धांवन आयलें. ताणें एक कांसुलाक पास्टराच्या मारलें. ओगे रावलो तो, कांय म्हणून ना ताणें. ओगे रावलो, ताणें मारलें. उपरांत थोडो वेळ जालो, तो चेडो आयलो. चेड्यान अशें कॉलर धरून पास्टराक, क्या दिखता न्ही, आंख फट गया तेरा, गंदगी उठा. ताणें एक कांसुलाक ताणेंय मारलें. पास्टर ते ओगो रावलो, ताणें कांय म्हणूं ना खंय. मागीर ही चेडवान दोगी जाणां कितें जालीं, थंयच्यान उठोवन चिकोल पडलो. अशें मुखार वेताना त्या चेडवाचो पांय निसरालो. पांय निसरून, तुमी जाणात ह्या पार्कांत व्हडले मोठे फातराचे सोपे आसतात, तुमी जाणात गी, ते मोठे आसतात अशे फातराचे घडपाचे. पांय निसराले आनी चेडवाचें माथें त्या सोप्याक लागून कितें जालें, चेडू स्पॉट जालें, सरलें, अंतरलें. चेडू अंतरल्याक उडले. वो ताजे सांगत आसलो चेडो आनी कुशीन आसली जायतीं जाणां येवन त्या पास्टराक धरलें. तुवें कांय तरी ताका शिराप घाली. तुज्या हातांत बायबल आसा, तुज्या देवाच्या नांवान तुवें कांय तरी शिराप घाली, देखून तें मेलें म्हणून हाका ताणें जोर करूंक सुरू केलें. ताणें म्हणलें, ना हांवें कांय शिराप घालूं ना, कांयच म्हणूं ना. हांवें बदलाक ताका सांगलें, सोम्या म्हाका त्या भुरग्यांक की बक्षी ती कळीत नासतना करतात, बक्षी म्हणून तितलें सांगलें. ना, लोक आयकूंकच आयकना. परत्यान ताणी त्या चेड्यान सुमार जाण ताका ना, तुवें कितें तरी सांगलाय, तुवें शिराप घालाय, तें मरूंक तुमचें कारण म्हणटाना ना हांवें कांय करूं ना म्हणलें. जाल्यार मागीर निमाणें ताणें सांगलें खंय, अशें सांगलें खंय ताणें, अशें सांगलें की वय हांव चलोन येतलो, चिकोल त्या चेडवाच्या आंगार उचललो, वय हांव नासतना चिकोल उचलालो, म्हजी चूक वय. ताणें येवन म्हाका एक कांसुलाक मारलें, हांवें केलें, हांव गरवलो, ताणें मारचें सारकें. पूण ताणें म्हणलें खंय मागीर पास्टरान, ताजे सांगता चेडो आसलो पळय, ताच्या आंगार हांवें चिकोल उचलूंक ना, ताणें कित्याक म्हाका मारलें गी म्हणून. पास्टरान विचारतना दुसऱ्यांनी कितें म्हणलें, तो चेडो त्या चेडवाचो मस्त मोग करता, ते मोग करतल्याचेर चिकोल उडलो देखून ताणें तुका मारलें म्हणटाना पळय, आतां हांगा पळय, तो चेडो तुजो मस्त मोग करता, ताजो मोग करता देखून ताणें म्हाका मारलें. म्हजोय मोग करतलो एकलो आसा, ताणें तुका मारला. कशें तूं त्या चेडवाचो मोग करताय, तसो म्हजो एकलो मोग करतलो आसा, आनी म्हज्या मोग करतल्यान ताका मारलां जावंक पुरो. हांवें ताका मोगाळ भावा भयणीनो, कोणायचोय जर देव मोग करता, त्या मनशाच्या खबरेक आमी केन्नाय वचोंक नजो. कित्याक आमी वोगे रावला रे, मोग करतलो, आमचो मोग करतलो, केन्नाय वोगे तो रावना. तो तुजी पक्ष घेता, तूं वगे रावंक पुरो, तूं मार खावंक पुरो, तूं लज सोसूंक पुरो, पूण तो तुजो मोग करता जाल्यार तो वगे रावना. आज आमी आयकला न्ही, तो नितीचो राय. कसलो राय? नितीचो राय. पयलीं आमी आयकला शांतीचो राय. तो शांतीचो मात्र राय न्हय, तो नितीचोय राय. आपणा खातीर तो बेगीनच नीत करून दिता. तो नीत करता तुरंत. आपणाचो मोग करतल्या खातीर तो नीत करून दिता.
आणि तो अन्याय करिना ओडोली तुम्ही ऐकला पक्षपात तो केदनाय करूंक वचना केन्नाय तो पक्षपाती नाही हांव तुजो मोग करता बा तुम्ही केदाला सांगला की आय लव यू जीजस म्हणून तो म्हणटा हांव तुजो मोग करता देखून तूं आयलाय मग सोदून तो तुजो मोग करता तूं आयलाय मग ताका आयकूंक तो तुजो मोग करता तूं आयलाय मग 8 वरां ताका दिवंक तो तुजो मोग करता म्हणटा अशें आमी संवसारी रितीन आतां उलोवचें जाल्यार आग्रांतल्या दादल्यांक मोग चड म्हणटात खंय आग्रा दादले आसात पळय दिल्लींत आग्रा आसा आग्रांतल्या दादल्यांक मोग चड म्हणटात खंय कित्याक आग्रांत कोण आसलो ताज महाल बांदला वय मू कोणें बांदलें तें शाहजहान कोणा खातीर बांदिल्लें म्हज्या खातीर न्ही ताच्या बायले खातीर कोण ताच्या बायलेचें नांव कितें मुमताज ह्या शाहजहानाची पुरो स्टोरी तुमकां कळीत आसा गी निजाय की ताणें ताच्या मोगान बांदिल्लें कितें शाहजहानाक कितले बायलो म्हाका सांगा ताजी हिस्ट्री तुमी वाचला गी शाहजहान रायाक 7 बायलो आनी ताणें तें बांदलां पळय तें ताची 4थी बायल तो खरो मोग गी 4थी बायल तें मुमताज पयली बायल न्हय एकच बायल न्हय 7 बायलें तें 4थी बायल तें आतां पळया पुरा संवसारांतलो लोक थंय येता पळोवंक वय मू निजाय की ती एक सिमित्र वय मू वय की न्ही ताच्या बायलेक पुरलोलो फोंड पळोवंक येता लोक तो मोग गी तो कसलो मोग आज संवसाराचो लोक पिसो जावन थंय वता खऱ्या मोगाक तो लोक विसराला ओडोली पाद्र्याबान सांगला देव भेटूंक इल्लो तो खाळ तूं विसराले म्हणटा आमी जायत्या फावटी देवाचो मोग आमी विसराले आज तुका मेळ्ळा फाल्यांचो दीस तुका मेळटलो गी ना गी तुका कळीत ना हर एक फावटी सरस्पराचो देव मोग मेळना तुमी जाणात बरें तुमकां एक नोयाच्या कालाचो दाखलो तुमच्या गमनाक हाडटा सरस्परा देवान नोयेक कितें म्हणलें हांव दुकोळ हाडटलो लोकांक सुवार्ता परगड कर जिनी बदलूंक सांग म्हणलें वय मू नोये सुवार्ता परगड करूंक लागलो कोणेय म्हणी ती आयकले गी नोये बोब मारलो एक 100 वर्सां गेलीं तें तारू बांदूंक 100 वर्सां तो बोब मारलो कोणीय आयकोना वय मू खाली तो आनी ताजे कुटाम मात्र आयकले उपरांत देवान कितें केलें बुर्तुगाल धडलो बुर्तुगाल धडताना लोकांनी बोब घाली पूण लोकांची बोब देवान आयकली गी आयकोना मोगाळ बाबा भयण्यानो एक फावटी देव बोब मारता ती आयकना जाल्यार उपरांत तूं बोब मारता न्हय देव तुका आयकना देखून एक सांगचें उतर आसा तुका बरें आसतना बरी भलायकी आसतना देवाक अर्गां दी कश्ट आयिल्ल्या वेळार तुवें बोब घालची गरज ना त्या कश्टांच्या वेळार तो तुका आदार दितलो तो तुजो मोग करता म्हणटना तूंय ताजो वापास मोग कर तुका बोब मारची घडी येवची ना केदाळारी केन्नाय तो ती घडी येवंक दिना ओडोली पाद्र्याबान सांगलें इल्ली कोंकणी शेळ ताप सोडल्यार कसले मारेकार पिडा ताणें म्हाका येवंक दिवना कित्याक पाद्र्याबाचो मोगी तो करता म्हजोय मोग तो करता तुमचोय तो मोग करता मारेकार पिडा आमकां कोणाकी तो येवंक दिना राखता तो मोग करता म्हणचो अर्थ तो तुका सलवणी दिना सकलाक घालिना तो तुका भियोंक लायना मागीर मात न्हय तुज्या खातीर राष्ट्रां दिता म्हणटा मास मुखार वास हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला मनशाक दिता तुज्या बदलाक मनशांक दिता आनी तुज्या जिवा बदला राष्ट्रांक दिता पळया मोगाळ भाव भयण्यानो देव तुजे खातीर म्हजे खातीर कितेंय करूंक तयार आसा तूं ताच्या लागीं माग कितेंय दिवंक तो तयार आसा सगळें करूंक तो तयार आसा क्रिस्ताचे एक वडर आमी पयल्या रावाचे वय मू आतां मनशां विशयांत सांगचें जाल्यार मनशां विशयांत कोणाच्या मनशाचे एक वडर आमी आसूंक जाय कोणाचे एक वडर आमी आसूंक नजो पळय आमी आयकुया किर्तनाचो बूक वसवरी 1 पयली वळ आमी आयकुया कितें म्हणटा साम 1:1 वाच जो मनीस खोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्याची वाट धरिना आनी अधर्म्या संगता बसना बगर पुरो पातकी खोटे आनी अधर्मी हांचो इश्टाघात आमकां हांचो एकवट आमकां कित्याक नाका म्हणटा देव असल्यांचो एकवट आमकां नाका म्हणटा कित्याक हे कोण मनीस हे देवाची कृपा जोडलेली गी हे देवाच्या क्रोधाक बली जाल्ले मनीस जावन आसात हांच्या एकवटान तूं वेताना तुवें कृपा आपणायलाय पळय ती कृपा कितें जाता तूं होगडयताय हे देवाचे क्रोध पडलेले मनीस पातकी अधर्मी खोटे देवाचे क्रोध तांचेर देवला देखून तुवें तांच्या सहवासांत एकवटांत तुवें तांच्या लागीं संगती केल्यार आमी जोडलेली कृपा कितें जाता
होगडयता आमी हाज्या पयलें पद जेरीन सांगला कोण देवाक वळखाला ऐकाला ताज्या एकवटांत मात्र रावा देवाक वळखाना तो एकवट आमकां नाका आमी कुरपेतावन भायर वेता हेब्रेयांक बरयलें 15:4-1-3 ऐका कोण उतार ऐकता सत म्हणटा तसल्यांचो मात्र एकवट आमकां जाय दुसऱ्यांचो एकवट नाका म्हणटा हिब्रूज चॅप्टर 4:1-3 वाचून काड देवाच्या त्या विशेवान भितर सरतल्या म्हूण देवान केल्या ती बसवणी आनी की जिवी आसा देखून विशेवान प्रवेशूंक तुमचे भितरल्या कोणाकी ना फावो म्हणले फैसल मेळत म्हणल्या बियान आमी सत्रायेन रावया ताणें आयकल्ली ती देवाची सुवार्ता आमी आयकल्या पूण ताणें आयकल्ले ते उतर तांचे थंय निर्फळ जाले कित्याक ते आयकल्ल्यांनी बावडतान आपणा थंय ते जिरोंक ना पूण आमी सत मानले देखून आमी देवाच्या त्या विशेवान भितर सरतल्या पळय कोण उतार आयकतात पूण त्या उतरा प्रमाणे तांचें जिवीत ना तसल्यांचो सांगात आमकां नाका म्हणटा त्या उतरा प्रमाणे देव भिरांतीन कोण जी येतात पळय तसल्यांचो मात्र आमकां सांगात तसल्या सांगाता मात्र आसूंक जाय मोगाळ भाव भयणीनो हर एकल्यांचो सांगात आमकां बरें हाडिना हर एकल्यांचो सांगात आमकां करपा जोड दिता गी दिना आनी कोणाचो सांगात आमी करूंक नजो गेल्या त्या शनिवारा दिसपाद जेरीन ते शिकोवन दिला आमकां तांतलें एक उतार आमी आयकुया तेसलोनिका 2:3-5 आनी 6 आमी आयकुया 2 तेसलोनिका चॅप्टर 3:5-6 वाच देवाच्या मोगा आनी क्रिस्ताचे सोसणिकाये विशान तुमी शिक्षा सोमीस तुमची काळजा उजवाडाव भावा भयणीनो आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावी आमी तुमकां दिता ते फरमण हे पळया हें कितें कांय दोनी कितें जावन आसा हें फरमयता म्हणटा फैसला फरमण हें आमी तुमकां दिल्ले शिकोवणे फरमणे सला नासतना बेकार बोंतेल्या सर बावातावन तुमी अलग रावा पळया कोण शिकोवन आयकोनी त्या शिकोवणेक विधेय जायनात शिकोवणेक खाल जायनात तसल्यांत आमी कितें करीचे अलग रावाचे बेकार भोंवतल्यांत कितें रावाचे कोणी काम करिना आळशी असले कोणी आसा तसल्यांच्या सांगातात आमी आसचें पळया देवाचे उतर म्हणयो बुकांत म्हणटा न्ही की बुद्धवंता सांगाता जी येता तो बुद्धवंत जाता वय मू तर आळच्या सांगाता जी येता तो कोण जाता चोरा सांगाता जी येता कोण जाता पटी मारतल्या सांगाता जी येता कोण जाता असल्यांचो सांगात आमकां नाका म्हणटा देवाचें उतर आळश्यांचो बेकार भोंवतेल्यांचो सांगात आमकां तें हेडिंग आसा न्ही हेडिंग वाचपे वावर करी कितें म्हणटा देवाचें उतर वावर कर सोमसो कायदो वावर करतो संवसारान दीस पडटा ग्रासा खातीर आमी वावर करीची आनी आत्मीक जिविताच्या बादशावे खातीर ह्या सुवातेचो वावरी आमकां करूंक भौतिक जीवन आत्मिक जीवन सांबाळ्यार मात्र स्वर्गीय जीवन आसा खाली भौतिक जीवन सांबाळ्यार खाली आमी माथ्यांत वयतले हांव तितलेंच मोगाळ भाव भयणीनो खाली भौतिका न्ही आत्मिका आसल्यार स्वर्गीय जीवन तुका आनी म्हाका फावो जातलें तुमकां एक बरें गणित सांगता सर्कसांत वाग आसात न्ही गे एक पटी गव्हर्मेंटान हे नियम केले खंय वागांनी सर्कसांत काम करूंक ना म्हणून कितें नियम म्हटलें सर्कसांत काम करूंक ना म्हणून पुरो सर्कस कंपनी आसले सगळे वाग ताणें कितें केलें व्हरून रानांत सोडले खंय रानांत सोडल्या उपरांत 12 म्हयन्या उपरांत आमचे वाग आतां कशे आसात पळया म्हणून हे सर्कसगार खंय गेले रानांक गेले रानाक वचून ह्या वागांक पळयतना हे पेटे तांकां धांवडोन मारनासात खंय कोण पेटे धांवडोन मारनासात वागांक आनी वाग पुरो बागेटी जावन गेल्यात कित्याक कारण कितें सांगा सर्कसांत आसतना तांकां कसले खाण दितले पॅकेटीचे खाण दितले हे पॅकेटीचे खाण खावन आळशी जावन शिकारी करूंक आतां उडास आसा की पुरा विसरून गेल्यात आळशी जाल्यात देखून पेटे तांकां मारून खावन आसात असली परिस्थिती आमची जावंक नजो आत्मीक जिवितांत आमी तशेंच हें देवाचें तर आयकूनचें सोडलें सांगाता मेळचें सोडलें क्रिस्ताचो एकवट सोडलें जाल्यार सर्कसांत काम करतले वाग कशे पॅकेटीचे फुड्ड दितात पळय तशें आमकां हें दिचें पडटलें शिकारी करूंक आमी विसरून वयतले हांव मागीर देखून तसल्यांचो सांगात तुका आनी म्हाका नाका म्हणटा आनी कोणाचो सांगात आमी करूंक नजो पळया एक बरी विशय दाविद्राय सांगता आमकां दाविद्राय देवा लागीं मागता असल्या मनशांतून म्हाका निवार म्हणटा दाविद्राय किर्तनाचो बूक अवस्वर 17-14 वळ वाच साम 17:14 वाच तुज्या हातान सर्वेस्परा विनाशी मनशाच्या पासान
ह्या जिवितान आपले सर्वस्व आसा त्या विनाशी मनशा पासून म्हाका निवार. पळया वो दावीद राय खंयच्याय मनशाक भियेल्लो मनीस गी सांगा तुम्ही. गोली येताक 8 वर्साचो भुरगो आसतना तसो जाल्यार गोली येताक वीर झुजाऱ्याक ताणें मारून उडयला उडोवना जिवेशी मारला वय मू मात्र न्ही आस्वेलाक आनी शिवाक वरेक ताणें गोळो चिड्डी लागीं चिड्डू ना. असलो दावीद राय म्हणटा ह्या विनाशी मनशान ताणें म्हाका निवार म्हणटा. ह्या विनाशी मनशान ताणें म्हाका राख म्हणटा. विनाशी म्हणल्यार कोण जाणान गी परत्यान ऐका. विनाशी म्हणल्यार कोण ऐका तें वयर परत्यान वाच. तुज्या हातान सर्वेस्परा विनाशी मनशा पासून ह्या जिवनांत आपले सर्वस्व आसा त्या विनाशी मनशा पासून म्हाका निवार. खाली ह्या जिवना खातीर मात्र हेंचं जीवन सर्वस्व म्हण कोण चिंतून आसात पळया तस जाल्यार मनशांच्या एकवटांत म्हाका घाली नाका म्हण दावीद राय मागणें करता. तुम्ही थोड्या मनशांक पळयलां मू खावया जेवया गम्मत मारया. एक ग्रेस्त मनीस आसलो न्ही बायबलांत खा पिये आनी गम्मत मार ह्या संवसारा विशयान मात्र चिंतून आसा. हेंचं जीवन 70-80 वर्सां हेंचं जीवन मागीर कांय ना. असल्यांचो सांगात म्हाका दिनाका असल्यांच्या हातांत म्हाका घाली नाका म्हूण दावीद राय देवा लागीं मागून आसा. आतां तुमी सांगा ह्या संवसारांत हेंचं जीवन खाल ह्या जिवना खातीर जियेतले कितले मनीस आसात गिनात आसात. भोव उणे भावार्थी लोक आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. जायत्या लोकांक तुमी पळयल्यार ह्या जिवना खातीरच ते जिवन आसात. सांपावले कडेन सांगता न्ही की खाली हे संवसारी जिवितच म्हण चिंतून तुमी जियेतात जाल्यार तुमी निर्भागी म्हणटा. तो कोण निर्भागी म्हणटा. देखून कोणाक पळया मागणें ना रेतीर ना देवाचे उतार ना देव भिरांत ना या दान धर्म ना वांटून दिवचें ना कांय ना. खाली ह्या जिवनांत मात्र आमी खायचे आमी जेवीचे आमी जियेचे. असल्या लोकांचो सांगात तुका नाका म्हणटा. असल्याच्या सहवासान तुवें आनी वेचे न्हय म्हणटा. विनाशी मनीस खाली विनाशी संवसारा खातीर तो जियेता. ताका मुखलें कांय पडोन वचना. एक आत्मा आमची कांय ताका खंत ना. ह्या देवाची भिरांत ताका ना. आनी मुखार कितें म्हणटा पळया तुज्या दास्तानांतले दिवन तूं तांचें पोट भरता. पळया देव ताज्या दास्तानांतले दिवन तांचें पोट भरता. तांची भुरगीं बाळां आतां दोशी हा जातात तांच्या भुरग्या बाळांक देव ताज्या दास्तानांतले देव दिता आनी उरलेली तांच्या भुरग्या बाळांक ती दवरतात. पूण हांची बोध पळया देव तांकां दिता तांच्या भुरग्यांक दिता पूण ते उरलेले कोणाकच कांयच वांटून दिनात. खाली आपणा खातीर आपल्या भुरग्यां खातीर बायले भुरग्यां खातीर कुटुंबा खातीर खाली हें जीवन मात्र हांवें खायचें म्हज्या बायलेन खायचें म्हज्या भुरग्यान खायचें. दुसरे मेल्यार ताका कांय पडो ना. पळया कसले कसले उतार आसा पळया. कोण देवाच्या एकवटांत ना कोण पेल्याच्या एकवटांत ना तसल्यांचो एकवट म्हाका नाका म्हणटा दावीद राय. आतां देवाचो मोग आसा जाल्यार पेल्याचो मोग आसता गी आसा ना. कोणाक देवाचो मोग आसा ताका पेल्याचोय मोग आसा. हांवें जेवीजे पेल्यांनी जेवीजे म्हाकाय भलायकी जाय पेल्याकी भलायकी जाय हें चिंता आप. आनी कोणाचो एकवट तुका आनी म्हाका नाका म्हणटा पळया. रोमाकारांक बरयलें 15:16-17 वळवास रोमनच्या 16:17 कोणाचो एकवट नाका. भावा भयणीनो भावा भयण्यानो तुमकां दिल्ले शिकवणे विरोध तुमकां दिल्ल्या शिकवणे विरोध तुमचे मध्ये पंगड करतल्यांची तुमच्या मध्ये पंगड करतल्यांची आणि वाईट देख दितल्यांची आणि वाईट देख दितल्यांची तुम्ही सत्राय करी जाई म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करता. तांचे तावन तुमी अलग रावा. तांचे तावन तुमी पळया. हाज्या पयले बाबा रिक्सानान एक शिकवण दिला न्ही पटक्यो प्रवादी कोण म्हणून तुमी आयकला मू. जेजू क्रिस्ताच्या कालार हे धर्मदूत शिकवण दितले पूण मोदे मोदे पटकिरे प्रवादी येतले. हांगा पावलू कितें म्हणटा जेजू क्रिस्ताच्या शिसांनी दिल्ली मात्र शिकवण तुमी आयकाची. ह्या शिकवणेक कोणी विरोध शिकवण दिता जाल्यार तुमी आयकोवचें मात्र न्हय. तांची साळा वाडली करून तुमी करची. हांव तुमकां सांगता हांगा फादर जेरी आसात आमचे आत्मीक बापाय आनी आमी 5 जाण भाव आसा वय मू. ह्या शिकवणे विरोध तुमकां कोणी भडकयता शिकवणे विरोध कोणी तुमकां शिकवण दिता जाल्यार तसल्यांच्या सांगातान तुमी आसचे न्हय म्हणटा देवाचें उतर. आसूंक नजो. तुमी थोडी हांगा आसात बसून म्हाका कळीत आसा दुसऱ्या पास्टरांचे शिकवण आयकून आमच्या शिकवणेक विरोध आमकांच विरोध केल्ली तुमी हांगा थोडी बसून आसात. म्हाका कळीत आसा कोण कोण म्हणून. देखून असल्यांचो सांगात बरो न्हय म्हणटा देवाचें उतर. हांगा देवाचें उतर आयकलीच एक भयण कुटा म्हज्या घरा येवन वो एंड्रू ब्रदर मुर्ती पुजा करतना म्हाका सांगून गेला कारण अनेका पास्टरांची अनेका सभेची शिकवण आयकून कारण तुमी हांगा बसून आसात थोडी दुसऱ्या पास्टरांचे शिकवणे आयकून आपल्या घरांत उडयल्लीं बोडयल्लीं भायर घाल्लीं कितलीं जाणां तुमी आसात हांगा.
हांगा देवाचें उतर म्हणटा ह्या शिकवणे विरोध कोणी तुमकां शिकवण दिता तसल्यांचो सांगात तुमकां नाका म्हणटा. फादर जेरीन दिल्ल्या शिकवणे विरोध कोणी दिता, म्हज्या शिकवणे विरोध कोणी दिता, हांगा दिल्ल्या भावांच्या शिकवणे विरोध कोणी तुमकां दिता, भडकयता, गँग करता तसल्यांच्या सांगातात तुमी आसचे न्हय म्हणटा. कित्याक तो मनीस देवातावन तुका पयस करता मोगाळ भाव भयण्यानो. आमी तुमकां कोणाच्या एकवटान दवरता, बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याच्या त्रिएका देवाच्या एकवटांत दवरता. वो एकवट कोणी चुकयता जाल्यार तसल्याच्या एकवटान तुमी मेळचे न्हय, तसल्यांचो सांगात तुमी खर्चो न्हय म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार पावलू वाचतानाचो पडकिरे प्रवादी थंयसर उठिल्ले आनी पावलू विरोध तांणी शिकोवन दिवंक सुरू केल्ली. देखून देवाचें उतर तुका आमकां सत्राय दिता. आमकां ह्या खऱ्या सतातावन खऱ्या एकवटांतावन कोणी पयस व्हरता तसल्यांचो सांगात आमकां नाका म्हणटा देवाचें उतर. असल्यांतावन पयस रावा म्हणटा देवाचें उतर. ह्या एपेसकारांक बरयल्लें 15:5-3 आनी 4 आयकूया. एपेजियन चॅप्टर 5:3-4 वाच. असल्यांचो सांगात नाका म्हणटा. देवाची भुरगीं म्हणटल्या तुमचे मध्ये व्याभिचार, कसली नापसंत साल वा अपस्वार्थ हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं. हलकी उतरां, सदील उलोवणे, दोड्या अर्थाची तारी, डबल मिनींग उतरां उलोवची असले सकट तुमकां सहजल्ले न्हय. आज जायते टीव्ही आनी तेंगे कॉमेडी शो सुरू जालात. हे कॉमेडी कशें करतात तेंगे? अनेक सकला घालणं, अनेक हीन करणं, अनेक सोमान भंग करणं, अनेक लोकांक ते हांसयतात. हें पण आमी पळोवचें. या कोणी असलें पळोवन आसा तांचो सांगाती आमकां बरो न्हय म्हणटा देवाचें उतर. तांतूच 12 वळ वास, 12 वास. ती गुटान करतात ती खामा ती गुटान करतात ते विशीं उलोवंक पर्यंत लज दिसता. पळय न्ही असलीं पळय करतलीं कामां शिरकोन पडनात. मागीर CC कॅमेरांत येतात वय मू येतात येनात. चोरी करतलीं या कोणाकी अन्याय करतलीं पयलें कळना. मागीर CC कॅमेरांत पुरा दिसता कितें कितें पळय करून गेलीं, कितलें पटी मारलें, कितलें चोरलें, कोणाच्या आंगार हात घालो, कितें केलें हें सगळें मागीर दिसता. लिपोवन करतात. करतना कोण लिपोवन करतात पळय तांचो सांगात आमी करचो. बाबा रिक्षान न्हय पडी सांगला न्ही गी आमी हांगा शिकोवन दिता की तें उलयता लिपोवन उलयता गी ना. वो आसा मय मू वो तुमच्या जागी चड आयका तेगे आयकाना. तुमी खंय म्हणी मदें एक चूर मन तिशीन व्हरतात, ध्यान तिशीन व्हरतात. वो जमेता गी? वो जमेना. वो उलयलें पुरा व्हरून कडेन पास करता संवसाराक. आमी हांगा लिपोवन कांय उलयना, लिपोवन उलयता गी. कित्याक आमचो देव लिपोवन मेला गी. जेरुजालेमांत उक्त्या मैदानार ओपन मैदानार तो लोकां मुखार ताणें जीव दिला. गुपित्त तो मरोंक ना. देखून ताका परगट करतना आमी गुपित्त करता. कांय बेंबिरांत कांयच ना. देखून कोण गुपित्त कामां करतात हांगा शिकवण आयकोवचें मागीर टॉयलेटाक वचून उलोवचें, बेसमेंटांत उलोवचें, ग्रूप करचें असलें परा नाका म्हणटा. लिपोवन कोण कामां करतात तांचो सांगात नाका म्हणटा देवाचें उतर. ह्या कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 6:9-10 ह्या एकवटांत वेचे न्हय. आमचो क्रिस्ताचो एकवट मोडतलो ना जाल्यार 1 Corinthians chapter 6:9 आनी 10 वास. अन्याय करतले कोणी अन्याय ಮಾಡುವವರು ಅವರ ಸಹವಾಸ ಬೇಡ. देवाचे राज्य जोडूंक पावचे ना म्हूण तुमी नेणात गी. फटवून पडा नाका. ವ್ಯಭಿಚಾರಿಗಳು, ಬೊಂಬೆ ಪೂಜಾ करतले, ವಿಗ್ರಹಾರಾಧಕರು, ಪ್ರದ್ವಾರಿ, ಸಲಿಂಗಕಾಮಿ, ಜಾರರು, ಸ್ವಲಿಂಗಕಾಮಿ, ಸೋರ್, ಕಳ್ಳರು, ಅಪಸ್ವಾರ್ಥಿ, ಲೋಭಿಗಳು, ಸ್ವಾರ್ಥಿಗಳು, ಅಮಲ್ಕೋರ್, बेबदो अमालकोर, खोटे जिबेचे, पटी मारतेले वा लोभी हे कोणी देवाचे राज्य जोडूंक शकचे ना. कित्याक ह्या सगळ्यांचेर देवाचो क्रोध देवला. ते देवाच्या राज्यांतून भायर आसात. तसल्यांचो सांगात आमी करतना आमी देवाच्या राज्या भितर न्हय आमी खंय आसता. देवान पयलो उपदेश दिल्लो वय म्हजे शिवाय तुका दुसरो देव आसचे न्हय. त्या क्रिस्ताच्या एकवटा भायर दुसरो एकवट तुका आमकां आसचो न्हय. पयलेंच दिला देवान. आनी असलें करतल्यांचो सांगात तुका आनी म्हाका नाका म्हणटा देव. पूण कोणी जिणी बदलिला पाताक वळखला जाल्यार तसल्यांचो सांगात करा म्हणटा. 2 Corinthians chapter 2:5-8 वाच. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र 2:5-8 आमी आयकुया. कोणी मन बदलिला, जिणी बदलिला आनी तेजें मन नवें जालां, क्रिस्त सांगाता नवो जाला जाल्यार तसल्याक सांगात दिया म्हणटा उतर. तुमचे मध्ये कोणी दुखाक कारण दिला जाल्यार तांचे वरवीं म्हाका न्हय बगर तुमकां समजता की दुखाक ते कारण जाला.
हाचे विशयान व्हड कन्न सांगूंक हांव अपेक्षिना. हां तुमी सक्तांनी मेळून दिल्ली शिक्षा ताका पुरो. आतां तुमी ताका बोगसूंक आनी ताका धैर्य दिवंक जाय, ना तर खंती बेजारायेचे दर्यान बुडोवन तो निराशी जायत. पळया, कोणीय चुकोवन पडला पूण तो चूक वळखला, ताणें मन नवें केलां आनी क्रिस्ताच्या एकवटांत आयला जाल्यार आमी सगळ्यांनी मेळून कितें करूंक जाय, ताका बोगसूंक जाय आनी परत नवी जिणी जोडून ताका अवकाश दिवन करूंक जाय आनी ताका सांगाती आमी दिवंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, देखून कोणाचेर देवाचो क्रोध पडला तांच्या सांगात आमी आसचें न्हय. कोणें सोम्या सांगात रावन कुरपा जोडला तस जाल्यार तो सांगात आमी आदारया. देवान आमकां विचारून काडला क्रिस्ताच्या एकवटांत रावूंक आनी जिवंक. तोच एकवट तुमी घट्ट सांबाळ्ळा, तोय आमकां सांबाळटलो. हेंच भाग देव आमकां फावो करून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.